आता एक प्रुडंट मिडियाचेर रील पळयलो जितून आम आदमी पार्टीचो लिडर अमित पालेकर म्हणटा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही रस्त्यावेल्या लेबरांक बोडयता म्हणून आनी एके वटेन तो सांगता की आमी सगळे एकठांय येवन म्हादय वाटोवया म्हणून. हांव ह्या अमित पालेकराक इतलेंच विचारपाक सोदतां की आमी खंयच्या रस्त्यावेल्या लेबरांक केन्ना बोडयलां तें दाखोवचें. तूं एक ॲडवोकेट, तूं जेन्ना असो विदावट प्रूफ जेन्ना उलयता पळय तूं तेन्ना कितलो पिसो आसा आनी त्या मायग्रंटाचो कितलो मोग आसा तो कळटा. आमी कितें करता तें आमचे पॅन आनी पेपर यूज करून करता. आमी केन्ना कोणाक हात लागना आनी लावचेय बीन ना जो मेरेन त्या लेवलची परिस्थिती येना. आजून पर्यंत तरी लास्ट 6 वर्सां आमी खंयच्या मायग्रंटाक हात लागना, खंयच्या लेबराक हात लागना. जर लायला आसतलो जाल्यार तुवें तो दाखोवचो. बेश्टें तोंडांक येता म्हणून कितेंय उलोव नाका. आनी तुमच्या वांगडा युनिटी करपाची जर गजाल उलयता जाल्यार काल तुमकां कर्नाटका आडयले धाडून घालपाचो प्रयत्न जालो आनी थंयसर तुमचेच आम आदमी पार्टीचे कर्नाटका लिडर्स म्हादय कर्नाटकाक जाय म्हणून झगडटा, व्हडले व्हडले पोस्ट बरयता, व्हडली व्हडली आंदोलनां करता. तें मातशें तूं पळय. तुमच्या असले फालतू पॉलिटिकल पार्टी वांगडा जे बीजेपीची बी टीम म्हणून वावरता, सगळे कडेन वोट स्प्लीट करपाक सोदता, तेंच्या वांगडा युनिटी करपाक आमी पिशे न्हू नाजाल्यार गोंयकार पिशे न्हू. सो कितें तूं उलयताय पळय तें सांबाळून उलय. ॲडवोकेट स्वताक म्हणटा तो ॲडवोकेट जावन कितें करता पळय हें सगळ्यांक खबर आसा, तितून नवीन कांय ना. सो मातशें तुजो कितें तूं उतरां मांडटा, उतरां काडटा, दुसऱ्याचेर ॲलिगेशन घालता, ती ॲलिगेशन कितें ती पयलीं प्रूव कर. कोणाक लेबराक मारला जाल्यार दाखय आनी मागीर असले व्हिडियो काड आनी लायव्ह प्रेस कॉन्फरन्सीस कर. ओके.